पणजे चवथीच्या बाजाराक लोकांनी गर्दी केल्या। फाल्यां चवथ माटोळेचे सामान घेवपाक लोक उमेदीन बाजारात येतात। पळयात विलियम रॉड्रिगीसाचो रिपोर्ट। पणजेचो चवथीचो बाजार म्हारगायेचे फाटभुंयेर भरला। ओनू माटोळेचे सामान खूप आसा, पण म्हारगाय वाडिल्ल्यान गिरायकच ना। खरेदी जाय नाशिल्ल्यान विक्रेत्यांनी खंत उक्तायल्या। सगळे आसा, म्हाका 30 वर्सां जाली हें करता। हय 30 वर्सां जाली करता। म्हाजें नांव गीता वडकोणकर। रावता खंय? शिमला। ही आता ती फळां तुमी घेवन येयल्या। हय ती खंयच्यान मेवता तुमी हाडटा? हे आमी बाणस्तारे वयता, म्हापसा वयता आनी म्हापशेसून हाडटा म्हणजे सगळें। मागीर कितें सवाय आहा ह्या पावटी? हांव सवाय ना, 100 रुपया एक चुडी, 50 रुपया एक चुडी, आंबाडे 400 रुपया 100, नाल 100 रुपया एक, ते हाडटा ते दिता 100 रुपया एक। सगळें वाडला आनी आमी कशें म्हणून विकतली म्हणजे गोडावले 300 रुपया एक केळ्यांचे। हय बोबरां 100 रुपया एक, तोरिंगा 100 रुपया एक, ते विकतले दिता आमकां। लोक आतां व्हरपाक येता माटोळी बांदपाक, कितें 50 रुपयांनी 100 रुपया सांगो जाल्यार 50 रुपयांनी मागता। हाडटात 50 रुपया एक चुडी, सगळे म्हारग। तुमच्याच हेजेर पयलीं आमी ती तोरां म्हाका वर्साक कोणी आंबे आसता, तोरां आसता। आनी कितले माटोळी कितले जावचे पडटा? सगळे लायतो आसा तितले तशें अमकेच जावचे ना। थोडे लोक आपोलांची पेटीच बांदता वयर माटोळी। ही फळां ही सगळी माटोळीची फळां ती गणेशाक ती करूंक जाय। आनी चिबडां माळिंगां सगळें आसा तितकें, बेडे सगळें ते माटयेक बांदूंक जाय। आनी मागीर तो गणेश बसता वयर तेचे फळावर, त्या खातीर ती ही फळावर केळी बिळी हे घड सुद्दां लायता हे सगळे। आनी कितलीं वर्सां जालीं तुमी? हांव आतां म्हाका हें जाली आतां 25 वर्सां। हय हांव हांगा बसता, बसा आमी भायर थंय दर्या देगेक। मागीर आमी हांगा थंय तांकां स्टॉलां दिली न्हू म्हणून हांगा बसोंक लागली। मागीर आमी म्हणल्यार आतां ओनू कितें जालां, सगळो म्हारग येपार, सवाय कितेंच ना, हात घाली सारकें ना। आनी आतां तो सोंपल्या पुरो देवा कडेन हांव मागता। तुमी हाडटा ते तुमी दुसऱ्या कडच्यान हाडटा? दुसऱ्या कडसून हाडटा, आमचें कांय ना। गोंयान अशें जायना? ना ना, हें असलें गोंयान जायना, बेडे बी गोंयान बी जायना। आनी लोक आपले माडयेचे दिना, ते फकत तेवटेन भायले जे हितून दोड्या मार्गार सावंतवाडी तेवटेन येपार। आनी फकत हें चिबडां हें बी पळय ही ती हितूनली बेळगोची मके बिके। खूब वर्सां जालीं।
गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार.